पयलें म्हणल्यार लोक म्हणटा ती गोरू जावंक शकना आनी लोकांक गोरवां कशी ट्रीट करप नासता. हे म्हजे एक लोक प्रतिनिधी आनी एक राजकारणांत थोडे एक्सपिरियन्स आशिल्लो मनीस म्हणून हें म्हजें ठाम मत आसा. हांवें जेन्ना काल म्हणलें की आमी गोरू न्ही, हाचो अर्थ कितें? हांव स्पेशली इतल्या खातीर म्हणिल्लें आनी हांवें तेन्ना मेन्शनूय केल्लें की थंय बायल्यो आशिल्ल्यो, भुरगीं आशिल्लीं. जेन्ना बायल्यो भुरगीं आसता तेन्ना मॉब इवॉल्व जाता, तेन्ना तांची सुरक्षा हो एक इशू जाता. तेन्ना कोण कोणाचो नासता, तेन्ना बायलांक आनी भुरग्यांक प्रोटेक्शन दितलो कोण? तांचे फाल्यां बरें वायट जालें जाल्यार रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो कोण? कित्याक लिडरांनी म्हणटा ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवप आसता. ओगी लोकांक आपयले आनी ओगी वच म्हूण सांगलें. बायलां भुरगीं 7 किलोमिटर चलतात, खूब इश्यूज आशिल्ले. सो म्हजें तातूंत क्लियर कट हांव ते एग्री जायनाशिल्लो की अशें सडनली वचप, प्लॅन करनासतना वचप आनी कोणाच्या घराचेर वचप हें म्हाका मान्य ना आनी हांवें क्लियर कट सांगलें. सो हांव म्हणूंक सोदता तें अशें की लोकांक गोरवां म्हणून ट्रीट करप न्ही कोणेच, आनी कोणेच चिंतप न्ही की ते हे लोकांचे मालक म्हणून. सो जो कोण स्टेटमेंट काडटा तो पयलीं इज नॉट वर्दी ऑफ अ कॉमेंट. हांव ताजेर केन्नाच परतो रिएक्शन दिवचो ना आनी हांवें तुका पयलीं सांगिल्लें आहा. पूण एक क्लियर कट आहा की तो म्हजो मालक न्ही आनी लोक गोरवां न्ही. जालें, इतलेंच.